येसून आपल्या शिशांक म्हणले, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो केला, म्हज्या मोगान रावात, हांवें म्हज्या बापाच्यो आज्ञा सांबाळ्यात आनी ताच्या मोगान आसा तशेंच तुमी म्हज्यो आज्ञा सांबाळशात जाल्यार म्हज्या मोगान रावतल्यान म्हजी खुशालकाय तुमचे सवे आसचे खातीर आनी तुमची खुशालकाय पूर्ण जावचे पासून हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात। म्हजी आज्ञा ही, हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात। कोण्या जर आपल्या इश्टा पासो जीव दिलो हाजे परस व्हड मोग ना। हांव फर्मायतां तें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट। ह्या फुडें हांव तुमकां चाकोर म्हणचो ना, कित्याक आपलो दोनी कितें करता तें चाकोर नकलो, पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापा कडच्यान आयकलां तितलें हांवें तुमकां कळयलां। तुमी म्हाका विचून काडूंक ना, पूण हांवें तुमकां विचल्यात। हे पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वचून फळां दिवचीं, तोखता तसलीं फळां, अशें म्हजे नांवीन बापा कडेन मागता तितलें तो तुमकां दितलो। ही म्हजी आज्ञा तुमकां, एकामेकाचो मोग करात।